युवा महोत्सव म्हटल्या उपरांत एक युवा चैतन्य तरणाट्याच्या मदीं सातत्यात आमकां दिसून येता. पुराय गोंयभरचे युवा तरणाटे हे सातत्यात ह्या युवा महोत्सवात वांटेकारी जातात. आमी सगळे जाण फाटली गेली कितलीशींच वर्सां म्हणजे कोंकणीच्या मळाचेर शिकपाचें, बरोवपाचें आनी साहित्य निर्माण करपाचें आनी संस्कृताय जतन करपाचें काम हे सातत्यात करीत आयिल्लें आसा. म्हाका खबर ना कोंकणीच्या संस्थेत कितल्या वावुरपी लोकांक हें खबर आहा काय कितें तें. हांव पयलो मुख्यमंत्री आसतलो की जाणें कोंकणीचो वापर राज्य भाशा संचालनाच्या निमित्तान ह्या राज्य भाशा म्हणजे सरकाराच्या कारभारात हाडलो हे कितल्या जाणांक खबर आसा म्हाका खबर ना. म्हाका ताका लागून म्हाजी फाट पडपाची म्हाजी गरज ना, कारण बऱ्याच जाणांक दिसता हांव फाट पडपाक जाय म्हणजे सांगता बीन काय कितें ताजी म्हाका गरज ना. एज अ मुखेलमंत्री म्हणून हांवें सातत्यात गोंय सरकाराचें आनी गोंया खातीर काम करपाक जाय तें करीत आयिल्लो आसा. कोंकणीच्या अस्मितायेच्यो गजाली उलोवपी खूब जाण आसतले, पण सत्तेन येयल्या उपरांत बऱ्याच जाणांक ताचो विसरूय पडला आसतलो. तितूनय म्हाका वचपाचें ना. पण कोंकणीच्या अस्मिताये खातीर म्हाजे कडल्यान जें काम जाता तें काम हाज्याय पयलीं कोणी केलां अशें म्हाका दिसना. हांव डिटेलान वचना. पण हें सांगता आसतनाय म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन लायल्या उपरांत तितूंतल्यान कोंकणी भाशा म्हाका कळटा, ती बरोवपाक कळटा आनी वाचपाक कळटा. ताच्या खातीर वेगळे मार्ग दवरपी हांव पयलो मुख्यमंत्री आसा हेंय सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता. आनी ताच्या खातीर म्हाजो खंय तरी ठरावूय घेवन तो अभिनंदन करपाची म्हाका गरज ना, कारण म्हाज्या लोकां खातीर आनी म्हाज्या भुरग्यां खातीर हांव सातत्यात काम करता. कारण म्हज्या गोंयचो भुरगो, कोंकणी कळपी भुरगो होय बी उंचेल्या पावंड्याचेर पावचो हें म्हाका दिसता आनी हें म्हाका मना पासून दिसता. हो आयज दाखोवन दिता आमच्या गोंय राज्यांतल्या सगळ्या युवकांची उर्जा आनी सामर्थ्याचो हो उत्सव आसा. आमच्या गोंयांत जो उत्सव हांगासर युवकांनी घडोवन हाडला त्या बद्दल हांव पयले सुवातेर कोंकणी भाशा मंडळाचे चडांत चड उपकारी आसा, आभार मानता. म्हाका तुमच्या समोर उलोवपाक दिली ह्या बद्दलूय हांव तुमचे आभार मानता. मित्रांनो, गोंय सरकार म्हणजेच आतांच आमचे मुख्यमंत्र्यांनी उलोवन गेले, आमच्या तरुणाईची कशी काळजी घेवप हे आमच्या गोंय सरकाराचे ध्येय आसा. तशेंच ज्या पद्दतीन आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांच्यांनी जे प्रथम 4 पैलू आसात तितूंतसून युवा शक्ती, महिला शक्ती, गरीब कल्याण आनी किसान कल्याण हे जे 4 पैलू आसा तितूंतसून युवा शक्तीची कशी उदरगत जावची हेजेर चडांत चड आमचे प्रधानमंत्री भर दितात आनी आमच्या युवकांक प्रेरीत करता की आमच्या देशाची प्रगती जातलो जाल्यार आमचे युवक सक्षम जावंक जाय हें तेंचें स्वप्न आसा. आनी आमच्या गोमंतक भुमींतले सगळे युवक युवतीक हांव आवाहन करता, आमच्या देशाच्या उन्नतीक लागून आमच्या गोंयांतून सुद्दां आमच्या युवकांचें योगदान जावचें अशें हे प्रार्थना करता. नसून राजकारणात नसून सगळी नसून आणि ते ठरल आणि त्याच्या फाटीन जर रावत जाल्यार सक्सेस इज 100% आल्सो आसा. ही इतली युवांची पावर आसा, ह्या पावरीक कोणूच मॅच करूंक शकना. तुम्ही सगळी फाटली हिस्ट्री काढात, खंयच्या युवांनी, खंयच्या वाड्यावयल्या भुरग्यांनी तो युवा जैतून असो खंयच्या भुरग्यांनी ठरवली की अशें जावपाक जाय. आमच्या डिचोलीच्या युवा जैतून भुरग्यांच्या टिमींनी ठरयलें की ह्या फावटी युवा महोत्सव आमच्या डिचोली तालुक्यात जावपाक जाय. आज तांच्यांनी ते खरें करून दाखयलें. कित्याक ते युवा जैतून केलें, आमदारान ठरोवंक ना, आमदारान फक्त सपोर्ट केल्लो आसा. सो त्यामुळे तुमची जी पावर आसा, नेवर अंडर एस्टिमेट यू. ओव्हर कॉन्फिडन्सय जावंक जायना, पण केन्ना अंडर एस्टिमेट करूं नका. तुमच्याकडे सगळ्या भुरग्यांकडे कितें ना कितें तरी टॅलंट आसा, तुमकां फक्त फायदा आउट करपाक जाय. खंयची गोष्ट सांगता, तुमच्याकडे जितली पावर आसा सगळे आसा तितल्यात जर सक्सेसफुल जातलो जाल्यार थोड्या गोष्टी पासून तुम्ही युवांनी दुरूय रावपाक जाय.